सो हांवें चिंतलें की आयज हांव एक हें करतलें बेश्टें गेट रेडी वीथ मी टायप ऑफ आनी लायक मेकअप बीन करतलें आनी हो ड्रेस हांव म्हजो घालतलें लायक लायक अ बॉडी ड्रेस I'll show you guys wait like type of like chain आसा like झुडियो घेतलेलो तो आतां हांव हें करतलें आनी तुमकां हांव दाखयतलें लायक हांव मेकअप कशें करतलें तें आनी लायक म्हाका तितलो मेकअप कळना काय सांगपा म्हणल्यार आनी लायक शिकता हांव मेकअप आतां आनी तुमकां मेकअप दाखयतलें हांव स्टँड ओपन करता सो फर्स्ट हांव तुमकां मागीर मेकअप दाखयता ओके गायज हो एंगल सारका न्ही लायक हो असो सारको काय असो I don't know which angle is good. I guess this one. So हांव angle घालता हांगा गेलो एंगल गुड म्हणल्यार बरा न्ही सो आतां हांव तुमकां दाखयतलें माय मेकअप प्रोडक्ट्स आनी न्हेसतलें तो ड्रेस घालतलें आतां करता लायक इट्स लायक अ बॉडी कॉन तो घाल मेकअप करतलें मेकअप म्हाका कळना तुमकां हांवें पयलीं सांगलां फर्स्ट बिश्टें हांव हें लायतलें आनी लिपस्टीक फावंडेशन बीन तें हांव तितलें लावपाना बट या लायतलें मातशें सो फर्स्ट इम्पॉर्टंट इज मॉइश्चरायझर हांव यूज करता मामा अर्थाचो तो लायक ऑयल कंट्रोल करता आनी लायक बरो उरता तोंडाचेर आनी बिफोर दॅट वी नीड टू हांवें टोनर बी सकाळ लायल्लो आनी आतां हांवें सकाळीं सगळें केल्लें बट फॉर नाव आय एम अप्लायींग अगेन मॉइश्चरायझर स्कीन प्रेप जावपाक तेजे फाटल्यान हांव सनस्क्रीन ते लावपाना कित्याक हांव भायर कांय वचपाना सो हांव हेजे फाटल्यान प्रायमर लायतलें सो आतां हांव लायता लायक आय टेक लायक दीस 1 2 3 अशें घेता अशें मागीर म्हाज्यान अजून कॅमेरा न्ही पळोवपा जायना म्हणल्यार कॅमेरान मेकअप जायना लायक बरें करून मॉइश्चरायज कर स्कीन लायक इट्स अ लायट वेट तुमकां तितलें हें जावपाक म्हणल्यार कितें लायलां अशें दिसना ओके like this like skin becomes you know like a glass skin like the Korean so तुम तें लावपा जायो मॉइश्चरायझर इज वेरी इम्पॉर्टंट गायज मॉइश्चरायझर आनी कितें म्हणटा तेका सनस्क्रीन गायज भायर वयता सनस्क्रीन लायक घरान तितलो येना बट हांव जाल्यार भायर वयता तेन्ना लायता नाजाल्यार हांव लायना लायक अर्दी जाण घरान सुद्दां लायता sunscreen so now the skin is for ready for makeup and आतां हांव प्रायमर लायतलें हाडटा गायज पयलीं हांव आउटफीट चेंज करता बिकॉज आफ्टर इफ आय डू मेकअप न्हू तो ड्रेस घालतना मागीर मेकअप वचत म्हणून या सो पयलीं हांव ड्रेस घालता आनी मागीर मेकअप करता गायज हांवें ड्रेस घातलो ओके लायक तो लॉंग स्लीव्जाचो इट्स टायप ऑफ लॉंग स्लीव्स आनी तुमकां आतां फूल मेकअप करतलें मागीर हांव तुमकां हें दाखयतलें फूल आउटफीट ओके सो पयलीं प्रायमर मागीर फावंडेशन ना कन्सिलर तें लायतलें बट मेकअप सारको जाल्यार पुरो सो फर्स्ट हांव
गायज हांवें इल्लोसो हाडला ओके कित्याक म्हाका दुसरें आसा ते जाय पॉट सांग बघ फर्स्ट प्रायमर लायतलें मागीर तेच्या फाटल्यान हांव चड करून हांव फावंडेशन लावपाना बट हांव लायतां स्विस ब्युटी हाय परफॉर्मन्स फावंडेशन जो बेस्ट येता विटामीन सी एंड नायसिनामाइड सो तो न्ही लायक तुगे फेस ग्लोई जाता हांव तुमकां लावन दाखयतलें आतां हांव हें लायतलें स्विस ब्युटीचो कन्सिलर मागीर कलर करेक्टर ऑफ कलर्स क्वीन तो बीन बरें येता कलर्स क्विनाचो आनी स्विस ब्युटीचो ब्लश आय हॅव वन ब्लश विथ हायलायटर बोथ तो बीन दाखयता राव वेट सो आतां हांव लायतां प्रायमर लायक अशें आयकलां की प्रायमर न्ही तुका खंय अशें जाय थंय लावपाचो हांव कितें करता खबर आहा लायक सगळ्या लायतालें आख्खे फेस आतां सुद्दां तेंच करता बेश्टें लायता पूण म्हाका झगडी आयकपा येयली माजरांनी बट आमगे माजर इतली झगडी करता कितें सांगू आमगे माजरां आसात आसतलीं 3-4 ओके ती न्ही बेश्टे एका रिजना I don't know what's the reason but yeah they fight like nothing man like war असतो तेंचो हे तुमकां ड्रेस दाखयता मागीर लास्ट घालो स्कीन बस केस येवटी येता ओके स्कीन इज फाटल्यान उमा इतली शुवर पळोवपाक मेळ्ळा आगे ती किचनाक गेल्या सद्या आतां हांव लायतां कलर करेक्टर आनी कन्सिलर कलर करेक्टर सो फर्स्ट आय 1 2 3 मग दिसना काय तितून मायटाक सगळं घेतली लायट गेली ओके इतलें लायतां I can't see ओके हें लायलो आतां concealer to conceal the meaning towards meaning खबर आहा म्हाका concealer is used to conceal the I don't know if it's तेन्ना बरो वार येता विंडो आमकां गायज कितें खबरी सांगा म्हाका आनी लायक आमची मिस सांगता की फॉर द दीस नो इफ तुमकां मेकअप सारको उरपा जाल्यार यू ऑल नीड टू स्प्रे दीस एनी मेकअप फिक्सर ऑन द स्पॉन्ज फर्स्ट so that the makeup gets fixed after that you all can just cover your face so I use of Swiss Beauty all like half of the things and this is not Swiss Beauty this is a shadow palette eyeshadow palette अजून कितू उलयता guys I think outfit change केला बरो I'll show you this guys sorry Modi you're all very excited to see this to see me with this outfit change करता अरे I लावूकूच ना हांगा लायटी हांगा उरला कन्सील हांगा लावूकूच ना
चड चड लायलो हांवें. तुमकां मागीर व्लॉग्स बोरींग बीन दिसतात कशें, सो टेल मी ओके इन दी कॉमेंट्स. आय विल ट्राय टू इम्प्रूव. म्हाका आतां गायज गायज कितें म्हणटा, म्हाका आतां मोदी मोटिवेशन. आगो राव गो पळोवपा येयला थंयच्यान यो न्ही, थंयच्यान कितें येता. तें हांगा जनेल आहा, ओके राव दाखयता. दीस इज द जनेल. ओके आतां येयल्या पळय, तो येयला आनी शी इज लुकींग एट मी वॉट आय एम डुईंग, टू whom I am talking. जालो स्कीन प्रेप. आनी एक व्लॉग येतलो ओके, जो आसा की कलेक्शन ऑफ माय न्यू कुर्तीज जे हांवें चवथी लागून घेतलेले. आपलं लिपस्टीक इट विल लूक गुड. आतां ड्रेस काडटा मागीर आय विल शो यू द कुर्ती वीच आय बॉट एंड आय विल वेअर दॅट वन. म्हाका अशें बँड जावपा पडटा कित्याक तो लूज आहा, खूब लूज आसा. दॅट्स वाय म्हाका न्ही मदींच अशी याद येयली की तो ड्रेस घालून पळोवया म्हूण, बट वेन आय झूम इट लायक दीस नो आय कांट झूम इट. जाल्यार ताजो व्लॉग चड व्हडलो जातलो, हांव चड बकबक करता, चड उलयता. डन. नाव आय विल अप्लाय what I'll apply no this Swiss Beauty blush. As my dimple is dimpling. Sorry guys, चड जालो ब्लश I guess. 2 3 1 2 3. What did I say? Okay, आता मिक्स. See guys, because I didn't apply any lipstick now. Okay, I'll not do that mascara thing because काय mascara लावन कोणाचे अशें blush. Now I'll apply अशें केस आसतना तशें पडटा मागीर. खंयच्यान स्विस ब्युटी गायज ते आसता पळय ते एकटो हांवें एक रील पळयल्लो ओके की इन्फ्लुएन्सर कॉन्टेंट क्रिएटर ते न्यूज दिसता म्हाका कोण तशें दाखयता आनी लायक लिटरली शी सेइंग गायज कॅन यू ऑल सी दीस प्रोडक्ट गायज पळय मागे 10 काय तो आतां मेकअप असं तो येतें घालतकीर बरें जातलो. सो या तो लायतलें हांव आतां जस्ट लायक असो घेवन सो हायलायटींग बिकॉज इट्स कॉल्ड एन हायलायटर. हांगा येयलो तो मिक्स जायना बरें. ओके मागीर मम्मा पळोवन गेली म्हाका कितें करता म्हणून. Now the thing left is eyeshadow.
गायज तो हेजे दिसपा ना परत परत गायज कित्याक तुमकां नांव कितें दिवं म्हाका मातशें कमेंट करून सांगात. आय वॉन्ट टू गिव यू ऑल अ नेम. हेजो मेकअप परत परत गायज आता कुर्ता न्ही लायक टायप ऑफ दीस कलर ऑफ बट नॉट दॅट कलर. सो हांव मातसो हें करता. हेच खोबरी काबार मारली. तुमकां हांव कितें सांगू आनी खोबऱ्यो फाल्यां म्हाका टेस्ट हा कम्युनिकेशन स्किल्स रावंड. सो या आतां हांव बँड बुकलें मागीर कुर्ताच घालून येता चेंज. गायज म्हाका यादू ना लिपस्टिकाची. आनी लिपस्टीक तुम इग्नोर करात हां. गायज हांवें ती लिपस्टीक घेतलेल्यो विथ लायक ऑल द कलर्स. तितून म्हाका शॉपनर तेंच्यान दिवं ना. दोळ्या कोण गेलो. गायज तुमकां दिसना की हांगा आय शॅडो चड लागला हांगा इल्लो लागला न्ही. आनी आय नो गायज की मागीर डार्क सर्कल्स दिसता हांव तेंकां तें दिसपाना अशें. माझं रडटा वचून पळोवपा पडटलें आतां. म्हाका आय लायनर लिप लायनरा पूण आसपा येता बिकॉज ती चांचान दवरल्या ती हांव कटर घेवन हें करता. आय डोंट हॅव शॉपनर न्हू दॅट्स वाय. गायज हांव व्लॉग घालपा ओ घालूं हांव व्लॉग. टेल मी इन द कमेंट हाव दिस व्लॉग वॉज. गायज शेड तो खंय गेलो रे इन दी ADS तो ना ADS कंपनी ती पयली खंय ती आमी घेवपा गेले तेन्ना तो एकटो कोण आशिल्लो सायडीन तो म्हणपा लागलो ही कंपनी बरी येता ही कंपनी पयलींची खंय ADS वीच आय डिडंट इवन न्यू अबावट इट. मागीर तेणें सांगलें ओके हांव मागीर घेतली विथ दॅट हांवें अदर शेड्स ऑल्सो घेतलेले बट ते म्हाजेर सोंपना. हो एक तितूंतलो आशिल्लो तो सोंपतालो म्हाजेर. नंबर इज दीस. हांवूय तेंच करपा गेल्लें अशें करपा गेल्लें हांव. सी wait I'll tell you this number 130 shade number. as a kurti which I ordered like I तो राउंड फूल दाखयता. The dupatta is so good. मी तुम्हाला कितें सांगू तो क्वॉलिटी ऑफ द कुर्ता आनी एक घेतिल्लो आसा हांवें बट मागीर केन्ना घेतलें. आतां उरलें तें मागेलें आय लायनर लायता आनी मागीर तुमकां हांव लायक फूल तेजो डिटेल सांगता लावन येता कित्याक म्हाज्यान ऑन द कॅमेरा लावपा जायना. गायज हांवें हें लायलो दी आय लायनर. ओके गायज तुमकां गायज हादूसर गायज करपा लागला.
म्हाजे कडेन कांय फनी येना हांव तिकलें लायला बरें दिसता लायक काय विदावट म्हाका तें समजना दिसना सुद्दां कांय कळना दोन कितें गुजराती मेकअप आनी राव वेट राव लावन येता कॅमेरा हितून जायना गायज विथ दीस बरें दिसता न्ही आतां फूल दाखयता राव दीस इज द मेकअप हो मेकअप गायज मेकअप असं झालं तर सांगा in the comments and this is the outfit I'll show you wait in cam कसं दाखवू आखे स्टँड येऊ ना सो हांव आशिल्लो तुमकां फूल दाखोवंस तो तुमकां फोन असो आसतो असो आतां आसूं पळय हांवें लिपस्टीक ती लायल्या दिस वन एंड वेट this one Swiss Beauty bold matte lip liner in the shade cherry brown 06 शेड बस माझे ब्राउन शेड बरें दिसतलो म्हाका खबर ना कन्फ्युजन जाला ब्राउन बरें दिसपा न्ही म्हाका अशें दिसता की म्हाजे तो मास्क तरी सूट जातलो बट आय डोंट थिंक सो घेवन पळोवपा पडटलो So guys, in आशिल्लो मागेलो get ready with me just after some vlog with kurti which I bought second kurti हा तो बरो दिसता ओके होय बरो दिसता बट हो एक्चुअली न्ही कुर्ती हांवें ऑर्डर कॅन्सल करपाक घातिल्ली बिकॉज ऑफ सम रिजन एंड आसूं म्हणलें घेवया म्हणून सांगलें अशें चिंतलें आनी हो हांवें घेतलो एट लास्ट आनी तुमकां जर कुर्ती जाय हांवें तो मिशोसान घेतलो बेस्ट क्वॉलिटी आसा गायज मिशो कोण म्हणटा की तो बरें येना कपडे बरें ओके कोण बरें येना म्हूण सांगता कपडे बट नो इट डिपेंड्स ऑन लायक वीथ वॉट क्लोथ्स यू बाय ओके आनी ती क्वॉलिटी ऑब्वियसली ती सिलेक्ट करपा जाय सिलेक्ट करनासतना गायज क्वॉलिटी सारकी येना ते क्वॉलिटी म्हणून दिल्ली आसता ऑप्शन यू हॅव टू चूज दॅट फ्रॉम देर आनी या गायज कुर्ता 423 समथींग लायक बरो आसा क्वॉलिटी बीन बरी आसा वर्थ इट आसा आनी तांकां अजून रेटींग घालूं ना रेटींग घालपा आनी हो वी नॅक कुर्ता आनी लायक बरी दिसता आतां बस ते यू नो ते अशें येता पळय अशें येता ते यू टायप ऑफ कुर्तीज ते आतां लायक घातले न्ही आमचे असले हितून ते आंटीज टायप ऑफ वायब्स दितात इफ यू अंडरस्टँड गर्ल्स तुमकां समजता जाल्यार कितें यू आसता पळय तें मातशें दिसता बट वी आतांचे चेडवान घातले न्ही like this see the V and the detailing of that and the fit this mine is extra small size मिशोचे सगळे सायज अवेलेबल आसात एनी सायज यू ऑर्डर परफेक्ट येता बट तुमकां सायज कळपा जायना मिडियम एक्स्ट्रा स्मॉल येयला सारकोच येतलो हांवें एक आसा म्हाजे कडेन तो आसा तो हांव केन्ना आनी एक पॉप करून दाखयतलें
आनी एज तुमकां जाय जाल्यार लिंक हांव दितलें इन द डिस्क्रिप्शन बॉक्स. यू कॅन ऑर्डर फ्रॉम देर इफ यू वॉन्ट. हांव तुमकां सांगता गायज, क्वॉलिटी बरी आसा. गो फॉर इट. आनी आतां चवथ येवपा आसा आनी चवथी तुमकां जाय पडटलें. आय नो गायज. सो तुमकां हांव लिंक दितलें. सो गायज, दीस वॉज द ब्लॉग, स्मॉल ब्लॉग. आतां हाजे फाटल्यान वयतलें शिकपाक. रिविजन ऑफ द कम्युनिकेशन स्कील आसा आमकां. आनी तुमकां फूल मोबायल असो आसा न्ही, तो तुमकां असो करपाक पडटलो. ओके, असो स्ट्रेट दाखयता. प्लीज मोबायल असो करात. The fitting is so well that I can't say anything. For thumbnail, the dupatta, you can style it like however you want. Wait, style it your. Funny guys, you all can style it however you all want. Okay, kasi to. Okay, like this. Ashram. The tickle is so good. My eyeliner is so good. My makeup is so good. Like I makeup इतलं करू ना. concealer आणि color corrector orange color असतो. Done. And the makeup is good. Overall look is good. Like, see. Bye guys. Thank you. Thank you so much for watching this vlog. And I know की तुमको बोरिंग दिसतलो vlog. At last I change केलो. तो पर्पल आशिल्लो हो करता घातलो कित्याक तो बरें दिसना आशिल्लो. तो म्हाजें फर्स्ट तकलेन आयलो की हांव घालता कितें हें जातलो. बट तो म्हाका लूज जावपा लागलो कित्याक हांव पयलीं लायक आशिल्लें. सो आतां हांव हें जालें मातशें बारीक जालां. पयलीं हांव मोट्टा आशिल्लें. आतां मातशें बारीक जालां. सो ते कपडे म्हाका लूज जाता. आनी या तो हांव खबर ना कितें करतालें तेजें मॉडिफिकेशन करूं पडटालें. सो या थँक यू सो मच फॉर वॉचिंग दिस व्लॉग. आनी तुमकां लायक जाल्यार लायक शेअर सबस्क्रायब टू माय चॅनल. आनी व्लॉग्स येतले जायते हेजे मुखार कित्याक म्हाका मोटिवेशन मेळ्ळा. म्हाका व्लॉग्स करपा जाय आनी पैसे कमावता. So thank you so much for watching this vlog. If you like this vlog, like, share and subscribe. Bye guys.